सर्वोच्च न्यायालयाचं खणी संबंधाचं निर्णय येऊन आज 3 महिन्यापरस चढ काळ गेलो, पण आज मेरेन सरकारान सकारात्मक अशी कसलीच कारवाई करूंक ना। ते खातीर फुडें कितें पावलां उखलची हाचो निर्णय घेवंक 1 जूनाक सगळ्या खण अवलंबितांची एक सभा तिस्क उजगांव हांगा आपयल्या। सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत खणी संबंधीची कारवाय करूंक सरकारा कडेन भरपूर वेळ आशिल्लो, पूण सरकार न्हिदलां। ह्या काळांत जें कितें करूंक येतालें तें ताणें करूंक ना। आतां खण कंपन्यो कामगारांक काडून उडोवंक लागल्यात। चौगुले कंपनीन तांच्या कश्टी खणी वयल्या कामगारांक काडून उडोवपाचें पत्र धाडलां। अशा वेळार 40 आमदारांनी एकठांय येवन आमकां तेंको दिवंक जाय। ते खातीर फुडलीं पावलां कितें मारचीं तें थारावंक 1 जूनाक जी सभा थारायल्या तिका सगळ्या खण संबंधितांनी व्हडा संख्येन येवचें, असो उलो सावड्डेचे सरपंच संदीप पाऊसकार हांणी मारलो। हाचो जो इफेक्ट आसा तो पणजेच्या जे आमचे लिडर तांकां आमी पणजे धाडल्या, तांकां विधानसभेक धाडल्या, तांकां हे समजोवपाक जाय तांकां तितून कितें काय मायनिंगाचे लोक ते भरपूर कितें आसा। मायनिंगाच्या हितून फक्त मायनो घरां कडेन पयशे आसा, वर्करा कडेन आनी लोकांच्या कडेन पयशे ना। सो हांव तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता, आमचे पोटार फूट लागल्या, गव्हर्मेंट निधी आसा तो ताका उठोवपाक जाय, जाल्यार आमी 1 तारखेक मोठे संख्येन आमची उपस्थिती दाखोवन एक बरो जो आमचो डिमांड आसा तो मायनींग कशेंय कराय पूण बेगीन चालू कराय आनी कितें करपाचें तुमी एमएन करात नाजाल्यार ऑर्डिनन्स काडात, कित्याक 3 महिने जाल्यार फक्त तोंडान चलता, हाजेर कांय केलें ना। कोण म्हणटा सुप्रीम कोर्टान आमी हें घालतले रिव्यू पिटिशन, सगळ्यो गजाली खऱ्यो आसा। आमी ह्या गव्हर्मेंटान निवडून दिल्लो आसा, जाल्यार गव्हर्मेंटान तशेंच बाकीचे ओपोजिशनान जे बाकीचे आमदार आसा 40 आमदारान एकठांय येवन आमचे बरोबर रावन हो लढो लडपाची आज गरज आसा। हे सभे घरांतल्या फक्त एकटे दुकट्यान येना आसतना घरांतल्या सगळ्या ल्हान व्हड वांगड्यांनी सभेक येवन न भुतो न भविष्यती अशी ही सभा करची अशें आवाहन ऑल गोवा मायनींग मशिनरी ओनर्स असोसिएशनचे अध्यक्ष संदीप परब हांणी केले। 1 जूनाक उजगांव गोमंतक हॉल गोमंतक राजकोट ते आमची जाहीर सभा जावपाची आहे। आम्ही पणजे आयोजित करूंक ना, खूब जाणांचे हे मागणे आले, पणजे वचपाक आमचे कडेन पैसे ना, पणजे कोण वतलो आनी हे कोण वतले। आज आमच्या मायनींग वाठारांत ही जाहीर सभा जाता तेन्ना ना भुतो ना भविश्य ती मायनींग डिपेंडंटांची ही एक जाहीर सभा जावची। इलेक्शनान घरांतले जेंका मत आज इतले वता, मायनींग डिपेंडंट आसा तो घरांतलो ल्हानांतलो ल्हान भुरगो तो व्हडलो सगळ्यांक मतदान आसा, पूण सगळ्यांनी झाडून आमी वचचे पडटले। ह्या वेळार चौगुले कंपनीच्या कश्टी खणी वेल्या सुमार 120 जाणांक रिट्रेंचमेंट वा काडून उडोवपाचें पत्र कंपनीन धाडलां म्हणपाच्या जमिल्ल्या चौगुले कंपनीच्या कामगारांनी सांगलें। हाच्या आदीं आमी आमदार मंत्र्यांक मेळून आमची स्थिती सांगली, पूण ताचो कांयच फायदो जालो ना आनी आतां आमकां कामा वयल्यान काडून उडयल्यात। ताका लागून आमचो फुडार काळ कितें जाला अशें चौगुले कामगार गौरीश नायक हांणी सांगलें। फाटले खूब दीस जाले आमी हे मायनींग हाका लागून खूब आमी सरकाराच्या हेजे फुड्यान गेले, आमदारा मंत्र्याक खूब जाणां मेळ्ळे आनी की आमी पयलींच इंटिमेशन दिल्लें की तो आमकां रिट्रेचमेंट नोटीस काडटले आनी आमी प्रत्येक जाणां फुड्यान गेल्ले, पूण आजून पर्यंत आमकां तेजेर कांय रिस्पॉन्स असो कांय मेळो ना आनी कंपनीन हे रिट्रेचमेंट नोटीस प्रत्येक कामगारां पावयले कडेन आसा। तेन्ना हेजे फुडें आतां कितें करचें हेंवूय आमकां कळना, म्हणजे हे नोटिसीक कशें उत्तर दिवचें। तेन्ना जे आतां आमचे जे मायनींग एफेक्टेड पिपल फ्रंट आसा तेंच्यांनी हांगा मिटींग अरेंज केल्या, आज आमी हांगा सगळें जमल्या तेंचे बरोबर, तशेंच आमचे युनियन लिडर आसा तेंकां आमी हें सगळें कळयल्लें आसा आनीक हें फ्युचर एक्शन जी जातली जे युनियन मेंबर आमचे युनियन लिडर जे आसा ते ठरयतले ते भशेन आमी फ्युचरांत एक्शन आमची जातली। हांवें कंपनींत 24 वर्सां काम केलां आनी आतां हें रिट्रेचमेंट पत्र धाडलां, ताका लागून आमच्या फुडारा विशीं हुस्को निर्माण जाला। ते खातीर सरकारान कितेंय तरी उपाय घेवन खणी परती सुरू करूंक जाय अशें चौगुले कंपनीचे आनीक एक कामगार जितेंद्र नायक हांणी सांगलें। पूण ह्या आतां चल्लां ते पळयल्यार आमकां आमचे फुडें लायफ मातशें हें दिसता, तेन्ना सरकारान जातले बेगीन हे मायनींग चालू करपाक प्रयत्न करचे अशें म्हाका दिसता। आमकां हें रिट्रेचमेंट आनी हें स्किम लायल्या अशें आमकां लॅटर येयलें कंपनींतल्यान, कितें म्हण ती आतां सर्वीस ना फुडें। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साहिश उडेलकार सावड्डें।